Minister Govind Gowde inaugurated his office to solve public problems and provide administrative assistance. This office has been started in Veling Proyal Panchayat office area. विलेज पंचायत ते वेलिंग प्रियोळ कुंकळे ह्या मध्यवर्ती अशा कार्यालयां भितर आमदार प्रियोळ मतदारसंघाच्या हे जेन्ना आमी प्लॅन जेन्ना करतले तेन्ना वेळी ताजे खातीर एक कार्यालय आसचे जेणे करून लोकांची आणि पंचायतीचो एक तालमेल जावचो ह्या दृष्टिकोनांतल्यान ह्या कार्यालयाची तशी प्लॅन केल्लो आशिल्लो आणि आज त्या कार्यालयाचे उद्घाटन आमचे सगळे सरपंच पंच सदस्य ग्रामस्थ यांच्या हस्तुकी जाल्ले आसात त्याबद्दल हांव त्यांचे सगळ्यांचे मनापासून आभार व्यक्त करतो। प्रिय मतदारसंघ गेली 8 वर्ष जाली सातत्यान आमदार म्हणून आसतानाच मार्शलान मध्यवर्ती आमचे कार्यालय आसा मागणी आशिल्ली की प्रियोळान आठवड्यात एकदां तरी ह्या पंचायती भितर बसचें कारण ही सगळ्यांत व्हडली पंचायत जावन आसा। पंचायती कडेन निगडीत आशिल्ली कामां आणि आमदारा कडेन निगडीत आशिल्ली कामां ही जर जाली जाल्यार लोक जे आसात त्या लोकांक बरी तरेची साधन सुविधा किंवा त्याची अवेलेबिलिटी जी आसा ती आमकां मेळटली आणि ह्या अनुषंगान आज हे कार्यालय जे आसा ते आज उगडे जाल्ले आसा। प्रत्येक जो सोमार जो आसा खास करून मार्दोळचो आमचो हो बाजार जो आसा त्या बाजाराच्या निमित्तान लोकूय येतात गर्दी आसता परत आनी पावटी न पडपाक जायना म्हणून सोमारूच त्या कार्यालयान सकाळची 9 वरांचेर ते 12 सुद्दां असो ह्या कार्यालयान उपस्थित रावपाचें हांवें ठरयलेलें आसा। हे कार्यालय फक्त एका दिसा मर्यादित नासतलें हे कार्यालय फुल टाइम आमचो एक कर्मचारी 2 कर्मचारी सुद्धा सगळे फॉर्म्स घेवप बाकीचे सगळे डॉक्युमेंटेशन करप हे सगळे काही गोष्टी चलतल्यो म्हणजेच लोकांक लागीं सेवा दिवपाची आमच्या सगळ्या पंच सदस्य ग्रामस्थांनी ठरयलेले आसा आणि त्यांच्या आग्रहाच्या नुसारूच आजच्या ह्या विलेज पंचायतीच्या संकुलान भितर हे ऑफिस आज उद्घाटन जाल्लें आसा। With around 30 unsafe and dilapidated buildings in jurisdiction of Murmagaon Municipal Council, the lives of occupants and pedestrians are at grave risk in different parts of the port town. While several efforts have been made by the MMC and Vasco MLA Krishna Salkar, dozens of unsafe buildings, some private and some belonging to MMC itself, are in precarious state and serve as a stark reminder to the people of the risks they pose. Many of these buildings have had incidents of concrete pieces crashing down during the monsoon, making the situation far more dangerous. तुमकां याद जातली इवन जेन्ना हांव काउन्सिलर आशिल्लो तेन्ना हो इशू म्हणजे धरत आसा आनी म्हाका दिसता ताच्या खातीर म्युनिसिपालिटीनूय बी म्हज्या रिक्वेस्ट आयकून नोटिसीजूय धाडल्यो पूण ताच्या मागीर तांचेर कारवाई कांयच जावना सो तेन्नाय हांवें म्युनिसिपालिटीक रिक्वेस्ट केली की असल्यो ज्यो बिल्डिंग्स आसा विच आर एबंडंट विच आर ओल्ड विच आर अनयुज्ड नाजाल्यार थोडेच लोक रावतात त्यो डेमोलिश करच्यो म्हणून कित्याक त्यो इतल्यो वायट अवस्थेन आसा इतल्यो प्रेकरियस आसा ती पडत जाल्यार खंय तरी आमचे जे पब्लीक ताचे सकयल्यान वता तांकां डॅमेजीस जावन तांचे जिवाची हानी जावपाची शक्यता आशिल्ली म्हणून आनी हे म्हाका दिसता हो एकूच ऑप्शन कित्याक आमी आतां सद्या पळयलें की कितल्योय तांकां नोटिसीस धाडल्यो जाल्यार ते कांय तांकां रिवर्ट करना सो म्युनिसिपालिटी कडेन एकूच ऑप्शन आसा की तांणी ताचेर एक्शन घेवपाची सिलींग करपाची नाजाल्यार डेमोलिश करपाची एट देअर कॉस्ट आनी हो कॉस्ट जेन्ना पळय तो पार्टी येतलो आपलो प्लॉट सोडोवपाक तेन्ना तो कॉस्ट रिकवर करून ताका प्लॉट दिवपाचो सो आय हॅव प्रपोज्ड इट टू द म्युनिसिपालिटी की अशें तुमी करचें म्हणून आनी ते केलें जाल्यारूच भंय आज कितें जालां की ऑथॉरिटीजांचो कोणाकूच भंय ना आनी कोण नोटिसीस धाडल्या पसून जाल्यार केअर करना सो ऑथॉरिटीजांचो भंय तांकां घालपा खातीर म्युनिसिपालिटी हॅज टू टफ आज आमचे कडेन बरो सीओ आसा दिपेश पिरोळकर हू इज व्हेरी डायनॅमीक हांव ताकाय रिक्वेस्ट करता की जाता तितले बेगीन ह्यो ज्यो अनसेफ बिल्डिंग्स आसा म्हाका सगळ्यांत चड दिसता म्हणटा ती पोलीस स्टेशना कडेन जी व्हडली बिल्डींग आसा सो ती सपोज कॉलेप्स जाय कित्याक पोलीस स्टेशनार हजारांनी लोक डेली वतात ती सपोज कॉलेप्स जायत जाल्यार म्हाका दिसता 100% ताज्या एक ट्रेजेडी थंय आमी जावपाक रावले अशें म्हाका दिसता
त्या खातीर हांव ताकाय रिक्वेस्ट करता की बेगींतल्या बेगीन हांचेर एक्शन जावच्यो. बँक ऑफ महाराष्ट्रा एक जी बिल्डींग आशिल्ली हावस करताली थंय आमी प्रयत्न करून ती आमी डेमॉलिश करूंक शकले आनी आज ते म्युन्सिपालिटी कडेन एक नवो एसेट तांचे कडेन तयार जाला. थंय कितें बाळगतले ते म्युन्सिपालिटीचेर आसा. पूण म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटीन ह्या ओल्ड आनी अबँडन्ड बिल्डिंगाचेर टफ एक्ट करपाक जाय आनी ते डेमॉलिश करून म्हणजे लोकांक जे आतां लोक भोंवतात तांकां सवलत दिवपाक. राजीव तुम्ही हो इशू असेंब्लीन रेज केलो ताच्या मागीर तुम्ही प्रपोज केल्लो की FAR वाडयतले फॉर रिडेवलपमेंट. खंय तरी म्युन्सिपालिटीची बिल्डींग जी आसा प्लॅन टू बी डेवलप अंडर PPP ताजेर कितें जालां सद्या? ह्यो दोन गोश्टी आसा. एक तर म्हणटा त्यो खुबश्यो हांगा हावजींग सोसायटीज आसा ज्यो म्हणजे लोक थंय आतां रावना पूण लोकांचो रायट थंय अजून आसा. आतां आमी असेंब्लीन हो इश्यू रेज केलो आनी 77 म्हणजे म्हाका दिसता 2 ते 3 असेंब्लीन रेज करतकूच म्हाका दिसता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हाणें ताजेर आमकां एश्युअर केलें, प्रॉमीस दिलें की आपूण ताजेर तांचे FAR वाडोवपाक प्रयत्न करता म्हणून. आनी तशेंच ह्या लास्ट असेंब्लीन ताणें तो वाडयलोय बी. आनी आज सगळ्या सोसायटींक जे पळय अजून डेमॉलिश जावपाच्या मार्गार आसा ज्यो डिलॅपिलेटेड आसा तांकां सपोज कन्स्ट्रक्शन करतलो दे वील गेट एक्स्ट्रा FAR. म्हणजे आता SPR झोन म्हणून जो आसा 250 FAR आसा ते 250 FAR तांकां मेळूंक शकता. सो म्हाका दिसता आमी पळयलें की आमचे बिल्डिंगेंतल्या वास्कोंतल्या बिल्डिंगांनी आमी प्रयत्न केलो पूण ओनर्सा भितरूच एकी जायना. खंयचोय बिल्डराक हाडलो नाजाल्यार तांचे भितर एकी करून म्हणजे म्हाका दिसता तांणी बी आतां फुडाकार घेवपाक जाय. गव्हर्मेंटान एक बरी सवलत म्हाका दिसता पब्लिका खातीर दिल्या. कित्याक ज्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा तांकां पार्किंग फेसिलिटी बी पयलीं नाशिल्ली आनी आतां ती सपोज करपाक गेली जाल्यार ती बिल्डराक परवडना नाजाल्यार बिल्डराक ओनर्सांक दिवपाक परवडना. सो आज गव्हर्मेंटान तांकां एक बरी फेसिलिटी दिल्या SPR झोन करपा खातीर. सो ताची सवलत म्हाका दिसता ही फेसिलिटी सगळ्या ओल्ड बिल्डिंग्सांनी सोसायटीनी घेवपाक जाय आनी जाता तितल्यो बेगीन म्हणजे तुमी जंय पळय रावता पळय इट इज सो अनसेफ. फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार तुमीच थंय कितें तुमकांच कितें जावंक शकता. सो ताजो विचार करून आपल्या भुरग्यांचो विचार करून सगळ्या फॅमिलीचो विचार करून म्हाका दिसता प्रत्येक सोसायटीन एकठांय येवपाक जाय. गव्हर्मेंटाच्या ह्या फेसिलिटीचो आनी फायदो घेवपाक जाय आनी एक बरी नवी बिल्डींग थंय काडपाचो प्रयत्न करपाक जाय.